Tourism Minister Rohan Kaute on Friday welcomed Chief Minister Dr. Pramod Sawant's decision to extend the waiting time for drivers at Mopa Airport from 2 to 5 minutes. He said earlier system implemented by GMR was unfair to taxi drivers. However, drivers maintained that the extension is only on an interim relief and reiterated their demand for 10-minute waiting period. Shoulder. Why? So, Carl Degendal, what is your say as a tourism minister? Because 2 मिनिटं आधी 5 मिनिटं आपण 10 मिनिटां बात करतो. ना तो विषय वेगळो. दुसरा विषय पळय एक म्हणल्यार जी एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज थ्रू आउट द कंट्री ऑपरेट करता तातूंत करपा जाय. जे टायम पयलीं आशिल्लो तर टॅक्सीवाल्यांची खंत सारकी आशिल्ली. तूं 2-3 मिनटां सगळें करून भायर सर आनी हें कर तें जायना. एंड आय थिंक CM हेज टू मेड इट एज 5 minutes. I think which is a satisfactorily good time for people to come, get out, take their baggage out, and you coming out for the whole overall circle. पण आणि फुडें फर्दर स्टडी सेज समथिंग देन दे हॅव टू लुक एट इट एंड डू इट. एंड ऑफ द डे आमचे गोंयकार जे टॅक्सी चलयतात ते पोटाक चलयतात. ते टॅक्सी ते न पळयता सिस्टम चलयतात मोपा एअरपोर्टवाले आनी मिनटां मेजतात. सो थंय मिनटां कोण मेजता जेन्ना बॅगां काडटाना त्रास जाताले ते कोण मेजना न्ही. आणि हे शुड बी एमिकेबल सोल्युशन. मुख्यमंत्र्याक खबर आसा विषय. I think as a Minister of Civil Aviation also he'll sort out that issue. 10 मिनिटं मागतात I cannot comment on the 10 minutes and there. आता सध्या जे मुख्यमंत्र्यांनी 5 मिनिटं केला is a welcoming thing. What was happening earlier was not welcoming. The way GMR was operating. I think CM ते पहिले सध्या interimly solve केल्लें आसा. मुख्यमंत्री as Civil Aviation Minister also I think will be working on that and finding a solution. ओके सेकंड इशू पळय तुमी ते रोडाचेर दिताले इंजिनियरांचे ते खंय पावले मागीर मेवले तुमी. म्हाका दिसता ना PWD रिप्लायड ऑन दॅट. PWD मिनिस्टराकडे उलयलो. PWD मिनिस्टरान तेन्नाच इमिजिएटली इन्स्ट्रक्शन दिले की काम चालू कर. ही हॅज टोल्ड द स्टेट हायवे टू डू इट. इंजिनियर्स फ्रॉम स्टेट हायवे. आनी म्हाका दिसता आज कितें तरी काम चालू जाल्लें. सो ह्या 2 दिसांनी कळटलें की काम कंप्लीट जातकच. पूण PWD मिनिस्ट्री इमिजिएटली कॉपरेटेड टू एन्श्योर द डायरेक्शन्स आर गिवन टू स्टेट हायवे, not national highway, who was entrusted the job.